नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. चालू वित्तीय वर्साच्या पयल्या 3 म्हयन्यांत गोंयांत उक्त्या बाजारांतल्या रिणांचो आदार घेतिल्लो ना. हाचे वेल्यान अर्थीक वेवस्थापन आनी वित्तीय एकवट दिसून येता असो दावो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केला. मुखेलमंत्र्यांच्या अध्यक्षते खाला सोमारा उच्चेल्या पांवड्यावेली अर्थीक परिस्थितीचो नियाळ घेवपी बसका जाली. ह्या वेळार राज्याचे मुखेल सचीव, अर्थीक खात्याचे सचीव आनी वेगवेगळ्या खात्यांचे मुखेली हजर आशिल्ले. बसकेंत 2025-26 वर्सा खातीर आनी चालू वित्तीय वर्साच्या पयल्या 3 म्हयन्यां खातीर राज्याच्या अर्थीक कामगिरीचो नियाळ घेतलो. नाबार्डांतल्या रिणां, केंद्रीय प्रायोजीत येवजण्यो चालीक लावप आनी नव्यान सुरू केल्ल्यो केंद्रीय येवजण्यो, गोंय राज्य CSRच्या कार्यपदीचो नियाळ ह्या वेळार घेतलो. प्राधिकरण, हवामाना खातीर निधी तशेंच वेगवेगळे प्रकल्प आनी मुखेल मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांची प्रगती, आंतरविभागीय समन्वय घटमूट करपाक, चालू आशिल्ल्या प्रकल्प आनी येवजण्यांचो नेमान नियाळ घेवपाक, भौशीक सेवा ऑनलायन वितरणाची कार्यक्षमताय वाडोवपाक तांणी अधिकाऱ्यांक निर्देश दिला अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. तशेंच मुखेल मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांची अंमलबजावणी जलद गतीन करप आनी राज्यभरांतल्या केंद्रीय प्रायोजीत येवजण्यांची अंमलबजावणी सुदारप हाचेरूय पुनरावलोकन बसकेंत भर दिल्ल्याचें तांणी म्हळां. कदंबा महामंडळा वरवीं गोंयांत ह्या सप्तका भितर नव्यो 10 डिजिटल बसी घालतले. जाल्यार फुडल्या 15 दिसां भितर आनीक बसी अशे ह्या म्हयन्यांत वट्ट नव्यो 25 बसी कदंबा चालीक लायतले अशी माहिती कदंबा महामंडळाचे अध्यक्ष आनी नुवेंचे आमदार उल्हास नायक तुयेंकार हांणी दिल्या. कदंबा महामंडळाची भौशीक येरादारी सुविधा अदीक घटमूट करपा खातीर महामंडळान ह्यो नव्यो बसी घालपाचें थारायलां. ह्यो नव्यो बसी चालीक लायल्या उपरांत पोरण्यो बसी वापरचे ना. जाल्यार कदंबा महामंडळा वरवीं सुमार नव्यो 200 बसी येरादारी सेवेत आस्पावन घेवन प्रवाशांक बरी सेवा दिवपाची मोख कदंबा महामंडळान दवरल्या अशें उल्हास नायक तुयेंकार हांणी सांगलां. कदंबा येरादारी महामंडळा वरवीं दर दिसा 1.5 ते 2 लाखां परस चड प्रवाशांची येरादारी जाता. राज्यांतल्यान 450 वयर मार्गांचेर कदंबा बसी सेवा दिता आनी तातूंत सुमार 650 बसींचो आस्पाव आसा. राष्ट्रीय वैजकी आयोगान गोंय वैजकी महाविद्यालयांत 50 MBBS जागे वाडोवपाक मान्यताय दिल्या. हाका लागून 2026-27 शिक्षणीक वर्सा सावन सुरू जावपी वट्ट प्रवेश क्षमता 200 वयल्यान 250 मेरेन वाडटली. हो म्हत्वाचो विस्तार वैजकी शिक्षण घेवपाची आशा आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक, खासा करून गोंयच्या तरणाट्यांक अदीक संद निर्माण करून दितले. तेच वांगडा राज्याची वैजकी शिक्षण वेवस्था आनी भलायकी सेवा घटमूट जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सोशल मिडिया पोस्टार दिल्या. गोंय प्रदेश काँग्रेस सेवा दळाची कार्यकारिणी बसका आयतारा पणजेच्या काँग्रेस भवनांत जाली. बसकेक गोंय प्रभारी कल्पना जोशी आनी गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीचे सरचिटणीस तशेंच सेवा दल प्रभारी विजय भिके हांणी मार्गदर्शन केलें. बसकेंत उत्तर गोंय जिल्ल्या खातीर 3 दिसांचें प्रशिक्षण शिबीर आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्या खातीर एका दिसाची कार्यशाळा आयोजीत करपाचो निर्णय जाला. तशेंच 9 ऑगस्टाक स्वातंत्र्य सैनिकांचो भोवमाळ सुवाळो आयोजीत करून उपरांत जनक्रांती यात्रेंत सक्रीय सहभाग घेवपाचें नियोजन केलां. चलो गांव की ओर ह्या मोहिमे अंतर्गत सेवा दळाच्या कार्यकर्त्यांनी गांवोगांव वचून अनुसूचित जाती, अनुसूचित जमाती आनी हेर मागासवर्गीय समाजांच्या लोकां कडेन प्रत्यक्ष संवाद सादचो, तांच्या वस्त्यांनी एक रात मुक्काम करून तांच्यो समस्या जाणून घेवच्यो आनी विश्वासाचें नातें उबारचें अशें आवाहन बसके वेळार कार्यकर्त्यांक काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी केलां. जिल्लो पंचायत वांगड्यांक दितात ते मानधनांत सरकारान वाड करची तशेंच वेगवेगळ्या वाठारांतल्या उदरगतीच्या कामाक लागपी कामां खातीर वाडीव निधी दिवचो. जिल्लो पंचायतीच्या वांगड्यांचे हक्क वाडोवचे अशी मागणी उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत वांगड्याच्या बसकेंत जाला. राज्यांत वेगवेगळ्या तरेची उदरगत जावची हे खातीर तरेतरेच्या सरकारी येवजण्यां विशीं शिबिरां आयोजीत करची अशी मागणी जाल्या अशी माहिती उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत वांगडी सिद्धेश नायक हांणी दिल्या. फाटल्या साबार वर्सां सावन जिल्लो पंचायत वांगड्या कडल्यान ह्यो मागण्यो जायत आसात. सरकारान उदरगतीच्या कामां खातीर वाडीव निधी दिला, पूण आनीकूय निधीची गरज पडटा अशें सिद्धेश नायक हांणी म्हळां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत ह्यो मागण्यो पुराय करतलो असो विश्वास तांणी ह्या वेळार उक्तायला. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान वर्ल्ड ऑडिओ व्हिज्युअल अँड एंटरटेनमेंट समीट म्हळ्यार व्यूज 2027च्या क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज सीझन 2 ह्या अंतर्गत उद्योग फुडारपणा खाला आव्हानां खातीर प्रस्ताव मागयल्यात. क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज हो व्यूज अंतर्गत एक प्रमुख उपक्रम आसा, जाचो उद्देश माध्यम आनी मनरिजवण क्षेत्रांतल्या निर्मात्यांक सोदप, तांकां वाव दिवप, तांची कुशळटाय वाडोवप आनी तांकां माची उपलब्ध करून दिवप हो आसा. भारतीय दादल्यांचो क्रिकेट पंगड आयज बर्मिंगहॅमांतल्या एजबस्टनांत येजमान इंग्लंडा आड 3 खेळांच्या मालिकेचो पयलो एका दिसाचो खेळ खेळटलो. खेळ दनपारां 3:30 जातलो. भारतीय हवामान खात्यान दिल्या म्हायती प्रमाण फाटले 2 दीस गोंयांतल्या कांय सुवातींनी सामको कमी प्रमाणांत पावस पडला. हवामान खात्याच्या म्हायती प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.